मिसाचे सुरवातीक गायन करूया A1. बाबोयणी आमी सोगली देवाची मोगाल भुरगीं. बाबोयणी आमी सोगली देवाची मोगाल भुरगीं. आमच्या बापान आमकां आपयलोल्या आपल्या मोगान आमकां एकठांयल्याय. आपणा सोशी आमकां दवरलोले आपल्या गोपान आमकां वेगयलोले. बाबोयणी आमी सोगली देवाची मोगाल भुरगीं. बाबोयणी आमी सोगली देवाची मोगाल भुरगीं. तुमकां सगळ्यांक माय मोगाचो युकार दिता. तुमची खाजगी मागणी इंतेसां आसात ती मनांत दवरत, पण ह्या मिसाची जी खेरीत इंतेसां आसात ती मनांत धरून ह्या वेळार भक्तीपणी ह्या मिसान वांटो घेवया. जी कोण आपल्या जल्माचो दीस समरमतात, हेर उत्सव आपल्या जिवितांतले समरमतात, दुसरे इंतेसां आसात ती सगळीं आमी मनांत धरया आनी ह्या मिसान आतां वांटो घेवया. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवीन आमेन. आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसो. म्हज्या भयणीन भावनो, आमी देवाची भुरगीं, ताणें आमकां खूब सांगलां. तो आमचे बरोबर आसा जाल्यार आमी धीर घेवंक जाय आनी गोठ रावंक जाय. ताचेर पातयेवन आमचेर न्हय. आमी आमचेर पातयेत जाल्यार थोडो वेळ आमी धिरान आसतल्या, पूण मागीर आमच्या लागीं कांय करूंक जायना. आमकां देंवचार आपल्या ताब्यांत कोत्ता, आमचें जिवीत आनी दुसऱ्यांचें जिवीत मागीर इबाड कोत्ता आनी सगळेंच मागीर एक इफेन कशें करून काडटा तो. असले स्थितींतली आमकां भायर सरूंक जाय जाल्यार फकत देवाक आमी उलो मारूंक जाय. जशे भशेन पेद्रून उदकाचेर चलता आसतना उदकाक पळोवन तो तातूंत बुडूंक वतालो, तेन्ना ताचे दोळे मागीर जेजूचेर लायले उपरांत जेजून ताका रोखडोच तातूंतलो भायर काडलो. हे भाशेन आतां आमी आमच्या पातकांची दूख धरया, जेजूचेर आमचे दोळे थिरावया आनी ताचे कडेन बोगसणे मागया. हांव पातकी सोरपो दितात देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो, म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो भोव व्हड अपराध. ह्या पासत घेवन सुद्दां सांकवार मारयेक सगळ्यां देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो, म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थना मागता. तकले बागून हो आशिर्वाद घेवया. सोरपो दितात देव आमची काकळूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. सुम्या काकूत कोर, क्रिस्ता काकूत कोर, सुम्या काकूत कोर. मागुया. सर्वेस्परा देवा, भोव भाग्यवंत आंकवार मारयेक आमी आज भक्तीन वंदीत हांव. जशी तिका तुवें कुरपेन भरली तशी आमकां तिचे विणवणेन दिसान दीस अदीक कुरपेन भर. आमच्या सुम्याच्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. देवाचें उतर आतां आमी शितिदान आयकुया. दुसरे सुमूर्तीच्या पुस्तका वेलें वाचप. मोबाच्या मैदानायलो मोइजेस नेबो दोंगरार जेरुकोच्या सामकार आसलोल्या
पिस्काच्या तोंगशेर चोडलो आनी सर्वेस्परान ताका आख्खो देस दाखयलो. गेलियात तें दान पर्यान, आख्खें नाफ्ताली ओस्तोमतेच्या दोर्या पर्यान, एफ्रामाचो आनी मानासेचो गांव आनी जुदाचो सगलो गांव, नेगेब आनी जोरा पर्यान खाजूर माडांनी भरलोलो. जेरिकोचो शाराच्या फाल्केच्या मैदान आनी सर्वेस्परान ताका सांगलें, हो दीस आब्रामाक, इजाकाक आनी जाकोबाक दितलो म्हूण हांवें सोपूत घेतलोलो. अशें म्हणून हो हांव तुज्या संस्थीक दितलो. तुज्याच दोळ्यांनी तो देस हांवें तुका पळोवंक दिलो, पूण तूं थंय पावचो न्हय. थंय मोबाच्या गांवांत सर्वेस्पराच्या निर्णया प्रमाणे सर्वेस्पराचो सेवक मोइजेस मेलो. मोबाच्या गांवांत बेतपेरियोच्या सामकारा आसलोल्या फाल्केंत ताका पुरलो, पूण आयज पर्यंत ताची समाधी कोणाकूच मेलूंक ना. मोइजेस मेला तेन्ना ताका 120 वर्सां आसलीं. ताच्या दोळ्याची नदर उणी जावंक नासली आनी ताचें बोल देंवूंक नासलें. इस्रायेलाच्यो पूत धुवो मोइजेसाक मोबाच्या मैदानार 30 दीस रोडल्यो. मागीर मोइजेसा खातीर दूख करपाचे दीस सोंपले. नूनाचो पूत जोशुआ जानवायेच्या आत्म्यान भरलोलो, कित्याक मोइजेसान ताचेर आपले हात दवरलोले. सर्वेस्परान मोइजेसाक दिल्लो तो हुकूम पाळून इस्रायेलाच्या पुता धुवांनी ताचें उतर आयकलें. तेतून थावन इस्रायेलांत मोइजेसा असलो प्रवादी आनीक दिश्टी पडूंक ना. सर्वेस्पोर ताचे कडेन तोंडा उलयतालो. ताचे उदेशी इजिप्त देशांत फारो आनी ताच्या सगल्या सेवकांक हुजीर आनी देसा मुखार सर्वेस्परान खुणां आनी अजापां केली ते बाबतीन, आनी तशेंच आख्ख्या इस्रायेलाच्या दोळ्या मुखार पदवेदार बावलें आनी व्हड भें दाखोवन मोइजेसान कर्तुत्वां केलीं ते बाबतीन ताच्यो असलो दुसरो कोण ना जालो. देवाचें उतर हें देवाचे ओडुपकार. आमचो जबाब, देवान म्हज्या आत्म्याक जीव दिला, ताचें नांव व्हड जावं. सोगली म्हणुया. देवान म्हज्या आत्म्याक जीव दिला, ताचें नांव व्हड जावं. प्रितुमे वेल्या सोमेस्त मनशानो, आनंदान देवाक तालयो पेटात. ताच्या नांवांक मोहिमेक गितां गायना घोडात. ताच्या मोहिमेची किर्ती गाजोयात. देवाक सांगात कितली विचित्र ताची कर्तुत्वां. जबाब, देवान म्हज्या आत्म्याक जीव दिला, ताचें नांव व्हड जावं. येयात आनी देवाची कर्तुत्वां पळयात. मनशा मदें घडलेलीं विस्मितां आमकां थोटाक करता तसलीं. राष्ट्रांनो, देवाचें नांव वयर काडात. व्हडल्या ताल्यान ताची स्तुती गाजोयात. जबाब, देवान म्हज्या आत्म्याक जीव दिला, ताचें नांव व्हड जावं. देवाची भक्ती करतल्यानो, सोगलीं तुमी येयात आनी आयकात. म्हजे खातीर ताणें कितें केलां तें वर्णितां. ताका हांवें व्हडल्यान उलो मारलो. ताची वाखाणणी सदांच म्हजे जिबेर. जबाब, देवान म्हज्या आत्म्याक जीव दिला, ताचें नांव व्हड जावं. उद्गार. Sorvesporak soy, sorvesporak soy, sorvesporak soy, sorvesporak soy,
Sorves sporak soi, soi, sorves sporak soi. Sorves sporak soi, soi, sorves sporak soi. देव भाव आसलो जेजू सोबे कुर्सार आपले वेंगेंत परतून घेवच्याक संवसार मनशाक आपले वेंगेंत हाडूंक आतां दोयेन ताणें आमच्या आदीन केला. Sorves sporak soi, soi, sorves sporak soi. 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 सर्वेस्पोर तुमचे सोव्याचो तुमचे सोवे आसूं. मातेवा पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोमिया. जेजून आपल्या शिसांक म्हणलें, तुजो भाव तुजेर कसली एक चूक करीत जाल्यार वच आनी तुजे आनी ताचेच भितर ती ताच्या तोंडार सांग. तुजें तो आयकत जाल्यार तुज्या भावाक तुवें जोडून घेतलोय. तुका आयकोना जायत जाल्यार दोगां वो तेगां गोवायांच्या उतरार सगळें रुजू जावंक जाय देखून तुज्या बरोबर आनीक एकल्याक वो दोगांक घेवन वच. पूण तांकांय आयकोना जायत जाल्यार सोबेक कळय. सोबेक आयकोना जायत जाल्यार तो ओन बावार्थी वो दोन वसूलदार म्हूण समज. हांव तुमकां खरेंच सांगता, संवसारांत तुमी बांदशात तितलें देवूय स्वर्गार बांदून दवरतलो आनी संवसारांत तुमी सोडशात तितलेंय देवूय स्वर्गार सोडून दितलो. आनी एक हांव तुमकां सांगता, तुमच्या भितरलीं दोगां जाणां संवसारांत कसलीय वस्त मागूंक एका मोनाची जायत जाल्यार स्वर्गार आसा तो म्हजो बाप ती तुमकां दितलो. कित्याक दोगां वो तेगां जाणां म्हज्या नांवान एकठांय जायत जालीं आसतीत थंय तांचे मदीं हांव आसां. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान ये. वाखाणी तुका क्रिस्ता. म्हज्या भयणीन भावनो, हें समजून घेवया. आमी जेजू सोबे सगळीं जाणां एक कशी ताचे कुडींत एक. जशे भशेन कुडीचे सांदे आसा त्या प्रमाणे आमी. हाका लागून आमचे मदें हो संधान जावंक जाय. आमी आमचेच वतीन तर चिंतीत जाल्यार आमी जेजू सोबे आमचो एकवट घडून हाडिना. ताका लागून जेन्ना आमी ताचे सोबे एकवटान रावता तेन्ना आमच्यान दुसऱ्यांकूय तातूंत हाडूंक जाता. पूण आमी जाणो आमी आमच्या वाद्याची म्हणून खूब पाटी देंवचार आमकां आपलेच म्हणजे स्वार्थीपणान दोत्ता आनी आमकां गोरवान भरोवन ते आमकां काडूंक जायना. तो त्या वेळार कितें करूंक जाय आमी? जेजून आमकां आनीकूय सांगलां तांचे पासून मागात, बरोबर यात आनी मागात म्हणून. म्हणटत आमी तांचे पासून मागलें म्हणटत देव तांचें काळीज धारून जाळिल्लें आसा तें ताचे कृपेन आनी ताचेच वतीन तो तांकां दोळे उक्ते करून सगळें दाखयतलो आनी ती मागीर परिवर्तीत जावन देवाचे येवजणे प्रमाणे जें तो आमकां दाखयता तें पळोवन ताका मागीर ती सहकार करूंक लागतली. दुसरें म्हणजे आमकां देव जेन्ना आपयता चड करून पाद्री जावपाक बा तेन्ना कितें करता? ओ दुसऱ्या साक्रमेंतांक काजारीचें आपोवणें असलें जाल्यार तो आमकां बेसांव दिता. तुमी जाणात कशे भाशेन पाद्रींचेर बिशप त्याच बरोबर सगळे पाद्री याज्ञीक तांचेर हात दवरतात आनी तांकां देवाचो आत्मो अशे भशेन दिवन ते जाणवायन वतात आनी देवाचे येवजणे प्रमाणे ते आपलें जिवीत
देवाक जाय पळय तशें सारूंक लागतात. आयज आमी पळयता हें आदल्या तेंपार पर्यंत घडोवन आयलेलें. मोइजेसान योसुवेक ताचेर हात दवरलो आनी ताका तो पवित्र आत्मो दिलो आनी तो जाणवायेन बरोवन मोइजेसा भशेन तो सगळो वावर करूंक लागलो आनी सगळीं जाणां ताचें आयकूंक लागलीं. म्हणटच त्या मेरेन सावन ही परंपरा घडोवन आयिल्ली आसा आनी आयज पर्यंत ती घडलेली आसा. तर आमी बरोबर सदांच एकामेका पासून मागया आनी जेन्ना आमी एकठांय जाता तेन्ना देव न्हयच आमचें पूण आमचे वरवीं दुसऱ्यांकूय बरेपण फावो करता हें जाणव जावया. तर आमी आमचे हात अशें जोडकेन दवरया, दोळे बंद करया. प्रत्येक सुस्कारान जेजू आमचे सवे येता ताका आमी योगा दीत रावया आनी सगळें आमचे भितर आहा तितलें आमचें आपलेपणाचें आनी ताचें देवपणाचें आसा तितलें ताका दिवया. बरें तें अदीक बरें करून दितलो, वायट आहा तें काडून ताचें बरेंपण आमचें सगळें अदीक घडून हाडटलो आनी आमकां ताचे कुडीचे सांदे कशे जिवंक तो आमकां कृपा, गोठाय, मदत, शक्ती सगळें दितलो. आमेन. भेटोनी वेळार गायन करुया C8. बापाक माना गोण गोण बायलो जाय काजाची कोरी भोक्ती ताका बलिदाना जाय पेल्याची दया प्रिती मोगाल बापा मानूक तुगे मोगान केली ही बेडोनी मोगाल बापा मानूक तुगे मोगान केली ही बेडोनी. म्हज्या भयणीनो आनी भावनो, म्हज्या आनी तुमचें बलिदान आनी मागणी सुर्प दितात देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्या पवित्र सभेच्या दबाक सर्वेस्पोर मानून. सुर्गींच्या बापा, तुज्या पुताचे आवयक आयच्या दिसा खेरीत मान दिवंक हे वेदी भोंवतणी संतोशान आमी एकठांय जाल्या. ह्या पासत ही देणी आमी तुका भक्तीन समोर पिता आनी तुज्या हातांतली परतून घेता. ताचे वरवीं आनी सायबीण मायेचे विणवणेन तुजें दैवीक जिवन दिसान दीस अदीक आमकां बरो म्हूण मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवेन. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं, तुमचे सोवे आसूं आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक देन वासुया. ओय वोशे आमी करूं फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सुर्प दितार आनी शासनाचे देवा, सर्व काल्यान सोरताय जेजू क्रिस्ता तुज्या मोगाच्या पुता वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. त्या तुज्या अनोद शब्दा वरवीं तुवें सगळें रचलाय. पातकांतलीं आमकां सोडोवच्याक आमचो तारक करून तुवें ताका पाठयलोय. पवित्र आत्म्या वरवीं आंकवारमेरचे उदरी ताणें कूड घेतली आनी तो मनीस जालो. आमचे खातीर खुर्सार आपले हात विस्तारून ताणें कोश्ट मरण सोंसलें आनी मरणाचे जैत व्हरून पुनर्जिवणपण उगडाप केलें. अशी ताणें तुजी खुशी पाळली आनी एक पवित्र पोरजा तुका जोडून घेतली. देखून देवदूत आनी समेस भक्तां सांगाती तुजे महिमेचें कीर्तन एकाच ताळ्यान आमी गायता. पवित्र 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 दोलबरांचो सर्वेस्पोर तूं, स्वर्ग आनी संवसार भरल्या तुज्या वैभवान. सर्गी तुका जय जय. सर्वेस्पराचे नांवीन येता ताका जय. सर्गी तुका जय जय. बापा, खरोच तूं पवित्र. तूंच सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत
आपलेच खुशेन कोश मरोन सुसुकवेच्या आदी जेजून उंडो घेतलो तुका दिनवासून तो मोडलो तो आपल्या शिस्तांक दिलो आनी म्हणलें ओ तुमी सुमेस घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोंची तेच परी जेवण जातोच जेजून काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो बापा ते आपल्या शिस्सांक दिली आनी म्हणलें तुमी सुमेस घेयात आनी आंतलें पियेयात ही म्हज्या रोगताची काल्स नव्या आनी सासणीक करोराचें रोगत पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सुमेस मनशां पासत तें वारोवतलें हें म्हज्या उगडासाक करात भावार्थाचो गूट पोरगोटुया सोम्या जेजू आमी हो उंडो खाताव आनी हें कालचिंतलें पियेताव तितले पावटी तूं वैभवान येसोर आमी तुजें मरण पोरगोटाव बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवणपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास कोत्तांव आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडूनची काल्स तुका समोर पितांव तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फाव केल्याय देखून आमी तुका दिन वाचतांव आनी जेजूची कूड आनी रगत शिवतेल्या आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागतांव सर्वेस्परा हे पृथ्वीचेर विस्तारल्यो पवित्र सुबेचो उगडास कर आनी लिओ आमच्या बागयोन बापा फिलीप नेरी आमचे गवळी बापा सिमिया आमच्या आदारी गवळी बापा आनी सगल्या याजदेकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय पुनर्जीवणपणांत जो बरवासो धरून मेल्यांत त्या आमच्या भावा भयणीची काकळूत कर तांकां आनी तुजे इश्टागुतीन मेलेल्या सोमेस्तांक तुजें परजोडीत कमळ पळोवंक फाव कर आमा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागतांव आंकवार मारये देवाची माय सांगाती तिचे पोती बागयोन जुजय बागयोन दोरमदूत आनी सर्वकाली तुका मानवले आनी ते सगल्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांच्या सांगातात तुजी महिमा गावंक आमकां फाव कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगातात त्याच जेजू ठाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोरपोदिदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक आमेन जेजूच्या नांवान आमी हांगसर एकठांय जालेली आसा आनी तो आमचें जिवीत जावन आसा ताका आमचें मस्तक कशें धरून ताका आमी सहकार करया हे मागणें आमचें सवें म्हणून आमकां अदीक आनी अदीक ताच्या जिवितान भाग दिवन आनी हे परी दुसऱ्यांकूय आमच्या ह्या एकवटांत तांकांय फायदो मेळ्ळो आमच्या बापा सुर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपट्टो गिरायज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितांव तशींच आमची पातकां बुगोस आनी आमकां ताणेंक पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार सर्वेस्परा सुर वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितान सवस काय आमकां दी सुरगेंच्या सुखाक आनी आमच्या सुरवंडार जुक्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरोवचें ओतरेकतांव तर आमकां चिवदार काकुतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सोर आकांतांतली वाठाय कित्याक राजवटके पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासणा सुम्यान जेजू क्रिस्ता तुवेंचे धर्म दुदांक पळय आनी आतां आमकां हांगसर घरा आशिल्ल्यांक तूं म्हणटाय तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचे न्हय पूण तुजे पवित्र सुबेच्या भावार्थाचे दिश्ट घाल आनी तुजी खुशी प्रमाणे ताका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक जेजूची शांती सदां काल तुमचे सवें आसूं तुमचे सवें आसूं जेजूक एकवटान आमी एकामेकाक ताची शांती दिवया देवाचे शेळी संसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कोर देवाचे शेळी संसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कोर
देवाचे शेडे संसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती शेळयेचे जेवण हांगा पयल्यान ती आमी सगलीं सुभागी सुम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली क्रिस्ताची कूड आनी रगत आमकां ससनाच्या जिविताक सांबाळूं म्हजे जेजू भोव पवित्र संस्कारान तूं सदां हाजीर आसाय म्हणून हांव सोत मानता सगळे वस्तू परस हांव तुजो मोग कोत्ता जेजू आनी तुका म्हज्या आत्म्यान शिवंक हांव आशेता ह्या वेळाची भोवमुलीक मास रगत म्हज्यान शिवंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हजे काळजांत ये म्हूण मागता म्हज्या काळजांतूच आसलेली परी हांव तुका वेंग मारता आनी सगळोच म्हाका तुका एकवटता तुजे सोडशिल्लो कोडसून म्हाका केदींच दिवं नाका आमेन गायन करुया D31. Moka Jesu yo tu yo Baba boining bedung yo Kazan tam charabung yo Jivit tam che bodlung yo Mokal Jesu yo tu yo Baba boining bedung yo Kazan tam charabung yo Jivit tam che bodlung yo Kodai tuji di turi Buswonam ka hatuji Sondos suso amkadi Pavo ditli bolagi Kodai tuji ditudi Buswonam kahatuji Sondos suso amkadi Pavo ditli bolagi आमच्या काळजांत जेजू आसा ताचे बरोबर हो थोडो वेळ भितरल्यान सारया दोळे धांपून सर्वबलिस्तान म्हजे खातीर बारीक केली कर्तृत्वां पवित्र अर्चित ताचें व्हड नांव मागुया सुर्गीचे बापा तुज्या पुताचे आवयचो उगडास काडून ह्या पवित्र जेवणांत आमी वांटो घेतला आनी ताचे वरवीं आमच्या सोडवणदारा जेजूच्या जिवान तुवें आमकां भरल्याय आंकवार मारची देख घेवन आनी तिच्या आदारान त्याच जिवान दिसान दीस अदीक बरोवन आमचें जिवीत तुवें सोडवल्ल्या भुरग्यांचें मोगाचें जिवीत जावं
हे आमी मागता क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं तुमचे सवे आनी सोरपोदिदाद देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो आमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून याद क्रिस्ताची शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. सान फ्रांसीस शेवेरा जेजूच्या मोगान तुजे काळी सगळ्यांच लासताले देखून जेजूचें नांव आनी सोडवणेची बरी खबर पोरगोटूंक देसा देसांनी तूं गेलोय आनी सो जीव झरोन मेलोय. ह्या पासत बापान तुका स्वर्गार मोहिमेन भरलो आनी संवसारान तुजी कूड लेगून कुसूंक दिली ना. ह्या देण्या खातीर संतोशान आमी बापाक दिन वाचतां आनी आतां आमचेच पासत तुजी विनोती मागता. जण एकल्यान आपणाक जाय तें सान फ्रांसीस शेवेरा कडेन मागचें. आमचे ओतरेक बापाक मानतात तसले जाल्यार तुजे विनोतीन ते शांती पावय म्हूण मागता आनी सोगटा पासत तुजे बरोबर जेजू वरवीं पवित्र आत्म्या सोबें बापाक वाकाणटा. आमेन. शेवटाक गायन करुया F8. Bapas moime porgot korat. Bapas moime porgot korat. Jesus omi, Jesus omi. Devace soi, corem stace. Tori deva vorvik dorul, Shizun bodai kakoilina. Bapats moime, borgot korat. Bapats moime, borgot korat. Jesus omi, Jesus omi.